नमस्कार. याद सोपलेल्या त्यात्रिस्तांची या कार्यक्रमांत तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. आओ विली सिल्वेरा आनी हांव कॅन्डिडा डिसोजा तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांणी घडून हाडलेल्या याद सोंपलेल्या तियात्रिस्ताची ही कार्यावळ पळयतल्यान तुमकां सगळ्यांक आदी फुडेंच दिनवासता आनी आमची शाबासकी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांकां. कित्याक असले कार्यक्रम घडून हाडून जे मालगोडे तियात्रिस्तांनी हे माचयेर आपलो वावर केला तो तांचो वावर त्या तियात्रिस्तांक आनी ताणें शेगूर केल्ल्या ह्या तियात्र दायजाची आमी लोकांक वळख करून दिता. जे मालगोडे तियात्रीस हांणी आमचे कोंकणी माचयेचेर भरपूर योगदान दिलां आनी इतलो वावर करून ह्या संवसाराक ओंतरल्यात आनी जांचो वाडदीस त्या म्हयन्यांनी जाल्यात तांची आमी वळख करता आनी देखूनच ह्या कार्यक्रमाक आमी नांव दिलां आयज अब्रिलाच्या म्हयन्यांत जल्मल्ले आमचे सोपोन गेल्ल्या तियात्रिस्तांची आमी वळख करता आनी वळख करूंक आमचे मदें आसा बाय कॅन्डिडा डिसोजा जे खुद आपणूय एक तियात्रिस्त. गोंयांत तियात्र करून ताणें तियात्र माचयेर आपलें नांव दवरलां. ते भायर कोंकणी चॅनलाचेर ताणें इंटरव्यू घेवन दुसऱ्या तियात्रिस्तांची उलोवख समाजाक करून दिल्ली आसा. पालकान एक बरें एक्टर म्हणून ते पोरसोळटा आनी लोकांची काळजां जिखता. पुरो कोर बाबा, पुरो कोर. तुवें म्हाजी इतली तोखणाय केल्या पळय ती. आमी हांगासोर आमची तोखणाय करूंक येता ना, पूण आमी हांगासोर एकटवल्यान आमचे सोपोन गेल्ल्या महान कलाकाराची तोखणाय करूंक आनी हीच तोखणाय करूंक दिवंक आयज म्हज्या सांगात्याक आसा आमचो बाब विली, जाची म्हाका दिसता चडूय वळख करून तुमकां दिवपाची गरज पडची ना, पूण तरी पूण सांगूं दिसता. जाका म्हणटा द हिरो ऑफ कोंकणी स्टेज, एक बरो बरोयणार, एक बरो डायरेक्टर आनी एक बरो कलाकार. पुरो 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 आमची तोखणाय केल्या ती पुरो. आतां आमी तांची तोखणाय करुया आनी हो कार्यक्रम फुडें व्हरूया. तर सोंपलेल्या मालगोड्या तियात्रिस्तांची जे ह्या अब्रिलाच्या म्हयन्यांत जल्मल्ले तांची वळख करतना आमचे वळेरींत पयले जाग्यार आसा द चार्ली चॅप्लिन ऑफ द कोंकणी स्टेज. वय तोच तो आमचो सोर्गेस्त जासिंत वाज, जो जल्मलो इलियास मांदूर गांवांत अब्रिलाचे 27 वेर 1918 वर्सा. आपले मूळ शिकप गांवच्या इस्कॉलांत करून फुडलें शिकप ताणें लिटल फ्लावर्स हाय स्कूल बॉम्बे केलें. जंय ताका आपल्या गावपाचो गूण फळादीक करूंक संदी मेळली सिंगींग कॉम्पिटिशनांत भाग घेवन. तशेंच ताचो पयलोच कमर्शियल तियात्र हांव पातकी सोर्गेस्ट एर्नेस्ट रिबेलोचो, ते उपरांत नॅशनल आर्टिस्ट युनिटी ह्या एसोसिएशनाचो तो वांगडी जालो. ताच्या उपरांत गोंयांत तियात्र नाचो ताका संदी मेळली. अजेबाची खबर म्हटल्यार पयलो तो विनोदी कलाकार म्हणजे कॉमेडी कलाकार कसो आसूंक ना, पूण आलेसिनो दे कांदोली आनी ताचे भितर विनोदी कलाकाराचो गूण देखलो आनी बासायलो नवरो हे ताच्या तियात्रांत ताका मुख्य विनोदी कलाकाराची भुमिका दिली आनी ती भुमिका ताणें एकदम बरे भाशेन पाडली आनी त्या दिसांतल्यान तियात्र फोडेनारा मदें तो एक उत्तम विनोदी कलाकार म्हणून खूब गाजलो. तितलेंच न्हय, साबार कॅरेक्टर रोल करून ताणें लोकांची काळजां मनांत जिखून घेतलेलीं आसा. तो पालकार आयलो की ना लोकांक पोटभर आसयतालो. ताच्या बेबद्याची भुमिका ताणें बेस बरी पाडल्या. स्पॉन्टेनियस कॉमेडी करून ताणें जायत्या लोकांक दिव्यतीमेन दिलो. तशेंच झांसी वाज एक बरो बरोयणारूय आसलो. ताणें खूब तियात्र बरयल्यात, जश्यो बरी निधीदार, बोटलेर बाब, माय आनी सून, कुन्याद आनी माना, तो आमकां विसरलो आनी कादी. तेच परी तो एक बरो कांतोरिस्त. ताचे कांतारां आजून पासून रेडियोर आमकां आयकूंक मेळटात, जशे परी नायलोन, मोटोरकार,
दुकराचो प्रांत अशी साबार ताची कॉमेडी कांतारां आमकां अजूनय आयकूंक मेळटा. आनी तितलेंच न्हय, जायत्या चलचित्रांनी पासून ताचो आस्पाव आसा. देखीक ताची गाजलेली फिल्मां निर्मोण, मोजी गोरकान आनी निर्मोण पिक्चरांतले काजार जावं का आसा बरो चलो हे एक कथा ताचे एकदम फेमस जाल्ले आसा. अजून पासून लोक म्हणटा सारके. चासित वाज पयलो कलाकार, पयलो तियात्रीस गोवा स्टेट कल्चरल अवॉर्ड ताका फावो जावं, जो ताका फावो जाल्लो 1979-80 वर्सा. आनी तेन्ना गव्हर्नर ऑफ गोवा प्रताप सिंग गील हांणी ताका द चार्ली चॅम्पलिन ऑफ द कोंकणी स्टेज म्हणून पाचारलेलो. ताची गोरकान मेरी वाज तिवूय एक तियात्र कलाकार आसली. जासिंत वाज एप्रिलाचे 30 वेर 1993 वर्सा ताच्या जल्मलेल्या गांव मांदूर वाठारांत सोंपलो. तर आतां आमी आयकुयात जसिंत वाज हाच्या आवाजांतल्यान एक गीत. चोरांचें दुयेंसें बोगता मोगाक लागोन काळजांतना आशेलो हांव पळोवंक तुजें तोंड. चिंतून तुजें ओस्पितालान रोडटां सुस्कारोन केन्ना देवा म्हजेर तूं धाडटलोय तें मोन. 3 वर्सां लेगून आमी भोंवली मोगान तुवें दाखयली मोगाची गोडसां. हांव तुमगेर येनासलो तूं ओरो फोर्सान आयज तूं खेवताय दुसऱ्याच्या गोपान. कसली जायती मोगाची तान थोडे दीस उरल्यात म्हज्या संवसारान. कांय सुका म्हणोन मौजा मारसो तोसान तुकाच लागोन आयज हांव रोडटां ओस्पितालान. 3 वर्सां लेगून आमी भोंवली मोगान तुवें दाखयली मोगाची गोडसान. हांव तुमगेर येनासलो तूं ओरो फोर्सान आयज तूं खेवताय दुसऱ्याच्या गोपान. कसली जायती मोगाची तान थोडे दीस उरल्यात म्हज्या संवसारान. कांय सुका म्हणोन मौजा मारसो तो सांग तुकाच लागोन आयज हांव रोडटां ओस्पितालान. जो जल्मलो 26 एप्रिलाचे 1928 वर्सा कोर्ताली गांवांत आनी उपरांत तो वास्को शारांत रावंक लागलो. गोंयांत ताचे शिकपा फाटल्यान तो बॉम्बे गेलो आनी थंयसरूच जावन ताचो एक्टिंगाचो करियर सुरू जालो. विक्टर मिटमिटो हाच्या तियात्रांत ताचे पयलेंच ताणें एक्टिंग केलें. उपरांत सोलो कॉमेडी सोलो म्हणो तो जायतोच फामाद जालो आनी मागीर ओस्तोरेच्यो भुमिका करून तो भरपूर पळचडलो. 1953 वर्सा सी आल्वारीसाचो मावशी व बायची भयण हो तियात्र न्हेसोंक तो गोंयां आयलो. त्या उपरांत बॉम्बे ताणें कांय तियात्र केले आनी उपरांत पंडुरंग तिमलो इंडस्ट्रीज हातूंत एक फोरमॅन कसो काम करूंक तो गोंयां आयलो. त्या दिसांनी तियात्र खूब लेट सुरू जाताले आनी थोडे फावट आख्खे रातभर पासून चलताले. रातचे तियात्र करून आनी दिसाचो वावर करून ते खूब तोखताले. पूण तरी पूण हे आमचे मालगोडे तियात्रीस तियात्र सोडिनासले. 1957 वर्सा ताणें आपलो बरयलेलो तियात्र बिरमोत माचेर हाडलो आनी उपरांत कॉन्सेप्शन नेल्सनाच्या सांगाता सुरवातेक तो डुवेट्स म्हणटालो आनी डुवेटान चेडवाच्यो लायनी आसा त्यो तोच म्हणटालो. मागीर ताणें एंटनी सांगाता एक कोडेगात त्रियो घडून हाडलो. कॉन्सेप्शन नेल्सन एंटनी हो तांचो त्रियो एकदम लोकप्रिय जालो. हे त्रियो वरवीं ते पॉलिटिशियन्स आनी हेर लिडर्सांची चुकी सोबे माजार परगट करताले. हो त्रियो म्हणून जेन्ना ते पालकार येताले तेन्ना लोक फुकट्यो फसदे मारून ताड्याचो गुणगुण करून ताका स्वागत दिताले. कॉन्सेप्शन एक बरो भुमिका करपी कसो परजळ्ळो.
जॉन क्लारोच्या तियात्रांत पुर्तुगेज कॉलवंत ह्या तियात्रांत ताणें आपलें निमणें एक्टिंग केलें. 30 आनी 4 वर्सां तियात्र पालकार ताणें आपलो वावर करून जुलयाचे 16 1986 वर्सा वास्को आपल्या घरांत तो अंतरलो. भिवपाची गरज ना सांगता पळय ते मोतीन दूर दोन विटणे सुका जाय आनी गांव सांगता तशें कोर तू सांगता तितले कोर गांव कोबुला सांदो तोर तुजे फामाद कोत्ता नांव म्हाका सालवार कोरी तोर तुजो उपकार केन्ना विसरपाचो नांव आसो सोर खंयच्या याद वो गादाक दी हे तुका पेपरार बरोवन दिता ही केस तूं जेरूल जिंकतलो वयल्यान तुका पयशे मेवता जाल्यार पळयता हे म्हाका खरें पण लागोना दोतोर हांव सोपना दिसता आयकोता घर हांवें ट्राक मारून म्हणला ते हांव मानून घेता पूण ते आत्ते आसले पत्ते करून दाखयता तुज्या फिटनेसाचेर पात येता तुझी आयकोन सारको चिंतना नी म्हणला म्हाका सारकें सांग दोतोर ह्या कागदाचेर कितें म्हणला तुका सालवार करूंक आत्ते आसले पत्ते कोण घोडला गाडी पासार जाताना ते गोर्तेचे मोडला सुवातेर आसा असलोच एक कोडेगांठ तियात्रिस्त नेल्सन अफोन्सो ताचो जल्म बार्देस आल्दोना गांवांत जालो आनी उपरांत तो मरमुगांव वास्को शारांत रावंक लागलो. एप्रिलाचे 20 1934 वर्सा तो जल्मल्लो. भुरगेपणांतूच ताका कांतारा म्हणपाची चड उमेद आसली. ताच्या शेजारी बाप्टिस्ता लोबोल ताणें ताका गांवच्या तियात्रांनी जावं कांतारा म्हणपाक एक सुवेग दिलो आनी उपरांत कॉन्सेप्शनान ताच्या दुसऱ्या शेजाऱ्यान ताका कमर्शियल तियात्राची वडोवंक करून दिली. हातूंत तो ओस्तोरेच्यो भुमिका करूंक ताणें सुरवात केली. पालकार परजोडल्या उपरांत ताणें आपलें तियात्र बरोवंक सुरू केलें. ताचे स्क्रिप्ट खूब बरें आसताले. ताणें सुमार 27 तियात्र बरयलें. 27 येस. आनी ताचो एक तियात्र खूब गाजला. खंयचो तो? नॅशनलिस्ट. नॅशनलिस्ट येस. आनी ताणें बरयल्ले थोडे तियात्राची नांवां अशीं आसात डॉलरोजा दोतोर सालाजार आनीक आदी. ओके. उपरांत ताणें तोरणाट्या तियात्रिस्तांक घेवन एक ट्रूप घडून हाडलो आनी त्या ट्रुपाचें नांव कितें आसलें तूं जाणा? कितें कितें? स्टार्स ऑफ गोवा स्टेज. हा, उपरांत ताणें तें नांव रोखडेंच बदल्लें यंग स्टार्स ऑफ गोवा. करेक्ट. आनी तितलेंच न्हय, एंटनी जांचो कॉन्सेप्शन हांच्या सांगा तो ड्युएटां गायतालो आनी मागीर तांचो एक कोडेगान ताणी त्रियो फॉर्म केलो तूं जाणा? कॉन्सेप्शन, नेल्सन, एंटनी. येस. आनी तो भरपूर गाजलो. येस. स्वर्गेस नेल्सनान पयलेच फावट डॉलरोसा ह्या तियात्रान रिव्हॉल्विंग स्टेज घडून हाडली. आनी तूं जाणा त्या तियात्रान ते स्टेजचे फॅब्रिकेशन वर्क ताणें खूद केल्लें. ताणें खूद? येस. कितें सांगताय रे? येस. जुनाचे 18 टेक जुनाचे 18 1982 वर्सा तो सोंपलो. आतां पालकार ताचो वाव ताचो पूत टॉमी आफोन्सो फुडें वता. ओके. तो तूं खबर करतालो ती ताच्या पायची? येस. आनी हो ताचो पूत आतां टॉमी आफोन्सो ताचो वाव फुडें वता. येस. वाव. फुडें वेताना एक असो कलाकार जाचें नांव एक आठवेच तरेचें आसा, थॉमस कुगन. हायकॉक अमेरिकन कशें दिसता. करेक्ट. पूण ताचें सारकें नांव आसा जुआंव थॉमस फेर्नांडीस, जो जल्मलो काल्वी आल्दोनच्या गांवांत एप्रिलाचे 25 1907 ह्या वर्सा. भुरगेपणांतूच ताका चार्ली चॅप्लिनाची सायलंट फिल्म पळोवपाक खूब मोग आसलो. आनी चार्ली चॅप्लिनाच्या सांगातार जो एक्टर आसा जॅकी कुगन. करेक्ट. ताका तो खूब लायक करता. आनी हाकाच लागून माचेर ताणें
आपणाक ताचे नाव आपणायले म्हणून थॉमस कुगल. थॉमस कुगल लानुस्तान माचेर बरोच परचडलो. क्रिसमस, न्यू इयर, इस्टर तशेंच गांवच्या फेस्तान तो माचेर आसतालोच. कॉमेडी तशेंच सिरियस कांतारां म्हणून सगळ्यांचे मन भुलयतालो. आनीक उपरांत तो बॉम्बे शारांत गेलो आनी बोमोच्या शारांत सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या एक्सपोजिशनाच्या दिसाक ताणें एक तियात्र घडोवन हाडलो आनी त्या तियात्रांत ताणें एक गीत रचलें सेंट फ्रांसीस झेवियरा वयर आनी तें गीत एकदम लोकांक आवडलें आनी त्या गीता वरवीं तो कमर्शियल तियात्रांनी पावलो. कांतारा भायर ताणें एकदम बरें एक्टींग केलें. डायरेक्टर ताका कसलें एक्टींग दीत जावं तें विलन ऑफ विलन जावं आनी कसलें रोमेंटीक जावं कसलेंय सिरियस पासून तो कॅरेक्टर सारको एकदम बरो करून दाखयतालो. आनी तूं जाणा जायते डायरेक्टराचो बार थॉमस कुगलान उणो केलो. बार उणो केलो म्हणजे कसो? तूं जाणा तियात्राक जायती कांतारांय जाय पडटा. हय कांतारां जाय. सो थॉमस कुगल ती तियात्राची कांतारां आपूण कंपोज करून तांकां दितालो. ओके येस. 1957 वर्सा 50 वर्सांचे पिरायेर थॉमस कुगल बॉम्बे वाडला हांगा सोपलो. फुडल्या सुवातेर आमच्या लिस्टार आसा सेबास्तियांव वितोरिनो आल्वारेस जाका म्हणटा आल्वारेस चॅम्पियन. हा आल्वारेस चॅम्पियन वळखलो? येस गांवान सालिगांवचो. होय आनी जो जल्मलो एप्रिलाचे 15 1915 ह्या वर्सा. एक बरो रायटर बरो डायरेक्टर कांतारा म्हणपी कांतारा घडपी दादलो तशेंच अस्तुरेच्यो भुमिका करपी साहेब रोचा जेन्ना बॉम्बे सिंगींग कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटालो तेन्ना जायते फावट आल्वारेस चॅम्पियन ताका इनाम फावो जातालो आनी हाकाच लागून ताणें ताका तें नांव दवरलें चॅम्पियन आल्वारेस. ओके कांतारा भायर ताणें जायते मांडे दुलपदां बरयल्लीं आसात. आतां तें तुका मांड उगडास आसा इस्ती मोसा रोजाचे रोजा मोजा मोगाचे ते पासून ताणेंच बरयलां. तितलेंच न्हय ते मागीर म्हापशेच्या बाजारांत जाकीन बाय हे सगळें ताणें बरयल्लें आसा. ओके आल्वारेस चॅम्पियन जनाराचे 4 1991 वर्सा दोबितालो देवादीन जाय ताणें पालकार केलेलो ताचो वावर ताचे पूत टॉनी आल्वारेस तशेंच तियो आल्वारेस जो ट्रम्पेट वाजयता आनी ताची धूव आयरीन आल्वारेस हाणें आपआपल्या देण्या वरवीं फुडें पॉलिटिकल सिंगराची स्वर्गेस्त विलियम दे कुतकरी. ताचे सारखे नाव विलियम एंटनी मिनेजेस. तुका खबर आसा तो कोण जल्मलो तो? ऑब्वियसली कुडतोरी गांवान. होय विलियम दे कुडतोरी सारखे एप्रिलाचे 15
1952 या वर्षा तो जन्मलो आपल्या गावच्या इस्कॉलान ताणे मूळ शिकप करून ताचे भावाची एक वेल्डिंग गॅरेज असली त्या वर्कशॉपान तो ताका आधार करतालो आणि ताच्या भावानूच जॉकी द कुर्तोरी हाणे ताका पयलो तियात्र माचीर हाडलो त्या तियात्राचे नाव असले बुडकुलो सिस्तार ओके आणि तसे करून तो तियात्रांनी पावलो यस ओके त्या उपरांत ताणे बॉम्बे तसेच गोयात जायती पॉलिटिकल कांतारां म्हटल्या आणि जायते करप्ट पॉलिटिशियनांक ताणें तासले ओके तितलेच न्हय ताची स्पेशलिटी म्हटल्यार जेट स्पीडिंग कांतारां करपाची आणि तू जाणा ही पद्धत ताका हे पद्धतीन कांतारां म्हणून ताका कोणे फोर्सर केलो ज्युनियर रोडान ज्युनियर रोड येस ओके ज्युनियर रोडान ताचे भितर हो गूण अनुभवलो पडेलो आणि ताका जेट स्पीड पद्धतीन कांतारां म्हणून सांगले ओके ताकाच लागून ताका जेट स्पीड सिंगर म्हणता जेट स्पीड सिंगर ऑफ द कोंकणी स्टेज तू जाणे विलियम द कुर्तोरीन सबार तियात्री बुरिलेत ओके आणि ताचे तियात्र जाय कांतारा बाय ताणे पॉलिटिशियन्स आणि तियात्रिस्तांची जायते पॉट मिमिक्री केली ओके विलियम द कुर्तोरी इकरावीर डिसेंबरचे 2000 इकरा वर्षा एका ऑब्सेगा वरवी एसोन ह्या उपरांत आमच्या लिस्टार असा एक फामाद म्युझिशियन फिडेलिस फर्नांडीस जाणे तियात्रांनी भरपूर संगीत वाजयला गावान चांदोचो जो जन्मलो एप्रिलाचे 24 वेर 1930 ह्या वर्सा ताचो बापूय एक फामाद म्युझिशियन दिसता म्हाका सारखे लुईस फर्नांडीस जो एक कॉयर मास्टर असलो ओके भुरगेपणारूच ताका म्युझिक वाजोवपाची खूब उमेद असली आणि देखूनच घरातली सगळी आयदोणां एकठांय करून तांचे ड्रम सेट कसे घडून हाडून तो ड्रम्स वाजयतालो भुरगेपणारूच उपरांत ताच्या बायन ताका म्युझिक स्कुलान घातलो आणि तुय तो वायलिन वाजोवंक शिकोवंक लागलो त्या उपरांत तो टेनर सॅक्सोफोन वाजोवंक शिकलो मागीर तो ट्रम्पेट वाजोवंक लागलो आणि ताणें ट्रम्पेट कशी घेतली ती खबर आसा कशी घेतली जेन्ना तो फेस्तांक वा मोन्नांक वाजयतालो पळय तेन्ना ते दुडू येताले ते दुडू एकठांव ताणें आपल्याक एक ट्रम्पेट घेतली आणि उपरांत ताणें क्लॅरिनेट जावं ड्रम्स गिटार सॅक्सोफोन सगळे आपले स्वतःचे बँड ताणें घडून हाडले ते बँडाचे नाव किते ते जाणा तू किते शूटर्स ऑफ सालसेट शूटर्स ऑफ सालसेट यस हे बँड काजारांक तसे हेर फुंसावांक वाजयताले ते उपरांत सी अल्वारिसान ताका केन्ना उदेतलो तो दीस हे ताच्या तियात्रान एक बँड लिडर कसो हाडलो आणि त्या तियात्रान ताणे एकदम बरे संगीत वाजयले आणि त्या दिसाक ताण नावस्तीक तियात्रिस्ताच्या तियात्रांनी ताणे बॉम्बे तसेच गोंयात संगीत वाजयले आणि तो खूप फामाद झालो तसेच ताणे आफ्रिका तसेच येरुसालेम भोंवडी केली येरुसालेम येस जेनेराचे 4 तारखेर 2000 वर्सा तो देवादीन झालो फुडलो मालगोडो तियात्रीस जावन आसा कायतानो फ्रांसिस दे सोझा जाका किदें म्हणटा ते तूं जाणा किदें तूं वळखता ताका किदें सोझा बॉय सोझा बॉय ताचे सारखे नाव कायतानो फ्रांसिस्को दा सोझा येस सारखे जो जन्मलो म्हाका जाणा आणि एप्रिलाचे 14 1944 ही ताची जन्म तारीख कळले एक बरो कंपोजर एक बरो सिंगर आणि एक बरो कॉमेडी आर्टिस्ट पहिलेच फाउट 1957 वर्सा तो तियात्र माचीर चढलो ताचो बापूय एक तारवटी ओके तियात्र नेस्तला नेस्तोस तो खूप फामाद झालो ही खबर कोणे तरी ताच्या बापायक तारवार सांगली की तुझो पूत तियात्रांनी बरोच पोरजोळटा तेन्ना ताचो पाय एकदम रागाभरीत जावन गोंयां ताका एक संदेश धाडलो तियात नाचपाचो बंद कर म्हणून ताका धमकी दिली ताच्या पायक तियात लायक नासले लायक आसूंक ना ते उपरांत तो तियात्राचो मोग आसलो देखून तियात ताणें कशेंच सोडूंक ना आपल्या आवयचे दोळे आड करून तो गांवच्या तियात्र नेसूंक वेतालो आणि दुसऱ्या दिसा घरा येऊन मायचो मार खातालो येस एक दीस अशें घडलें एक म्हाका जाणा कोणाचो तरी तो तियात्र गांवचो तियात्र नाचो वेचो आसलो तेच दिसा ताचो बापूय तारवार्तान गोंयां आयलो
सारखोच आबूज आयश्यो कितें करुया. तरी आसतना तांचे दोळे आड करून तो तियात्र न्हेसोन गेलो. पूण पालकार येवचे आदी येताच माटवान ताचे मायक ताच्या बायक आनी ताच्या अंकलाक पळोवन सारखोच नर्वस जालो. पूण तरी आसतना ताणें एकदम बरे भाशेन तातूंत कांतारां म्हटली आनी घरा येवन ताणें लवूच आयकली. ताचो बापूय ताच्या अंकलाक कितें सांगतालो तें जाणा तूं? कितें सांगतालो? आमी ताका कितलोय आडायलो जाल्यार पासून तो तियात्र नाचपाचें कशेंच बंद करचो ना. कित्याक ताचे भितर हे तियात्रान नाचपाचें पॅशन आसा. ते दिसाकतान तो तियात्र नाचून गेलो आनी खूब फामाद जालो. सोजा बॉय तियात्रांनी फामाद जायत गेलो. उपरांत ताणें कमर्शियल तियात्रांनी जायती कांतारां केली आनी मागीर आपलें स्वताचें तियात्र दोगूय तसलेच हांव तो किर्मिदोर आनीक जायते ताणें तियात्र पालकार हाडले. प्रेम कुमाराच्या फुलां आनी कांटे ह्या तियात्रान ताणें बॉम्बे कांतारां म्हटली आनी एक्टिंगूय केली. जेन्ना नेल्सन आफोन्सो सोंपलो तेन्ना एंटनीन आनीक कॉन्सेप्शनान ताका त्रियो म्हणून आपल्या सांगाती घेतलो आनी तेन्ना ताणें त्या त्रियोक ताणें नांव दिलें कॉन्सेप्शन सोजा एंटनी म्हणून. ओके 1995 ह्या वर्सा ताची जेन्ना हार्ट सर्जरी केलेली तेन्ना ताका दोतोरांनी सांगलेलें की ताका आनीक तियात्रान नाचूंक उपकारना. पूण वो तियात्राचो मोग ताच्या भितर आसलो आनी ताणें तियात्र नाचपाचें बंद केलें ना. ताणें तें चालूच दवरलें. शेकी फेब्रुवारीचे 3 तारीख 2002 ह्या वर्सा तियात्र करून घरा येतालो तेन्ना ताका मॅसिव्ह हार्ट अटॅक येवन तो ह्या संवसाराक अंतरलो. हे फुडें आमचे वळेरींत आसा एक मालगडो तियात्रीस आल्लेम राया गांवचो लुसियानो डायस जो जल्मल्लो अब्रिलाचे पयलीर 1933 वर्सा. सोंपेपणी तो तियात्र माचयेर चडलो. कित्याक तें जाणा तूं? ताचो भाव आयरिस्टेटिस डायस होय एक तियात्रीस्त आसलो. यंग स्टार्स ऑफ गोवा आनी प्रोड्यूस केलेल्या तियात्राक ताका ओपनिंग म्हणोंक दितालो आनी ताची कांतारां म्हणपाची स्टायल एक आठवेच तरेची आसताली. ताका लागून पळणार तांचे दोळे काडिनासतना सारकी ताची कांतारां आयकताले. ताच्या कांतारांक खूब डिमांड आसलो. देखून बॉम्बे पासून ताका कांतारां म्हणोंक आपयताले. ताची कांतारां म्हणपाची पद्दत लोकांक लायक जाताली. ते भायर तो धाकटे धाकटे रोल्स करतालो. ते भायर ताणें खूब तियात्रूय बरयले. ताचे तियात्र म्हटल्यार पातकाची सावळी, महापाप, कुशे बायर काजार आनीक आदी. सोर्गेस्त लुसियानो डायस ऑगस्टाचे पयलीर 2013 वर्सा देवादीन जालो. शारान एक गांव आसा तो तिवेचो तो सदपूम शारान गांव आसा तो माईंचो तेच पोरी सुमानांक एक दीस येता बुधवाराचो मागीर पेरपेत सुतोर सायबीन तुज्या नवेनाचो यात्रेस जावन आसा फिलिप पेरेरा जो जल्मलो एप्रिलाचे 1937 ह्या वर्सा कोर्ताली गांवांत. पूण उपरांत रावलो चिंबे. 18 वर्साचे पिरायेचेर देंवन तो पालकार चडलो. तो एक बरो कंपोजर तशेंच एक बरो कांतोरिस्ट आसलो. तो एक बरो कॉमेडियनूय आसलो. तो तियात्रा भायर कार्नवालाच्या दिसांनी जमनी वेल्या खेळांतूय न्हेसलो. ताणें सुमार 30 तियात्र बरयल्यात.
आणि त्याचं हिट टियात्र जाऊन असलो फुटकिरो. फुटकिरो येस ओके. जायते पाऊट कला अकॅडमीत घडून आलेल्या त्याच स्फोटाने भाग घेतलो आणि त्याने इनामही जिंकल्यात. 18 सप्टेंबर 2018 या वर्षा स्वर्गेस्त फिलिप पेरेरा सोपलो. पण त्याआधी त्याच्या तियात्राच्या लाईफ टाईम कॉन्ट्रिब्युशना खातीर कला अकॅडमीन ताचो सत्कार केलो. हाच्या फुडें आम्ही उगडास कोत्ता फ्रान्सिस्को झेवियर पेरेरा, जाका माचेर आम्ही एफ एक्स पेरेरा म्हणून ओळखतात, जो जन्मलो एप्रिलाचे 13 वेर 1950 ह्या वर्षा कोर्तानी गांवांत. 1965 वर्षा चिंबेल गांवांत ताणें आपल्या भावाच्या फिलिप पेरेराच्या तियात्रांत तो पयलीच फावट न्हेसलो आनी त्या तियात्रांत ताणें दोन कांतारांय म्हटली. 1976 आनी 1977 वर्सा कला अकॅडमीन घडून हाडलेल्या त्याच स्पर्धांनी ताणें भाग घेतलो आनी बेस्ट सोलो सिंगर म्हणून ताणें इनामांय जिंकली. ओके. कमर्शियल तियात्रांत ताणें आयरिश टेरेस डायस हाचो हिट तियात्र डायवर्स या तियात्रान एबीसी ये सोजा बोय हाणें बरयलेले कांतार ताणें म्हटले आनी जायते लोकां कडसून जायते बरें ताका आयकूंक मेळ्ळें आनी खूब पडजळ्ळो. त्या उपरांत तो सी आल्वारेस, मिगेल रॉड, प्रेम कुमार असल्या फामाद डायरेक्टराच्या तियात्रांनी नाचलो. उपरांत तो नोकरी करूंक कुवेटूय गेलो. कुवेट ताणें कांय तियात्रांनी कांतारां म्हटलीं आनी कुवेट ताणें एक तियात्र बरयलो कोण जायतो आणि हे आपलो तियात्र ताणे दिग्दर्शित करून पालकार हाडलो. उपरांत कुवेट सोडून तो गोंया आयलो आणि गोंयांतान तो युके वचून लंडन सेटल झालो. शेकी 9 सप्टेंबर 2019 वर्सा लंडनच्या शहरांत तो सोपलो. फुडें आम्ही उगडास कोत्ता एक तियात्रिस्त, एक कोंकणी रायटर, पोयट कोर्ताली गांवचो जाणे कोंकणी पासो जायतो वावर केला. स्वर्गेस्त पियो फेर्नांडीस जो जल्मलो एप्रिलाचे पयलेर 1968 ह्या वर्सा. बारीकच्या शारांत रावतेल्या ह्या पियो फेर्नांडीसान कोंकणीतल्यान कांय पुस्तकां बरयलीं, कोंकणीतल्यान जायत्यो कविता बरयल्यो आनीक इतलेंच न्हय ताणें आपल्यो दोन ऑडियो आल्बम प्रोड्यूस केले. तांची नांवां सर्कसच्या तोंबू भितर आनीक तूं ओस्तरी. आपल्या गांवच्या तियात्रेस भावांक ताणें सदांच आपलो तेंको दिलो. ऑगस्टाचे 22 वेर 2019 ह्या वर्सा तो ह्या संवसाराक अंतरलो. कार्यावळींत फुडले सुवातेर मारगांव मुंगुलच्या गांवांत जल्मल्लो जॉन ग्रेशियस हाची आमी ओळख करता. जल्मलो 30 वेर एप्रिलाचे 1954 वर्सा. ताचो शेपाय स्वर्गेत सांतान जमनीवेलो खेळ नाचपी आनी ताका पोको सांतान म्हणून लोक वळखतालो. भुरग्यापणांतूच ताका गावपाची चड उमेद आसली आनी हाकाच लागून वाडटा वाडटा ताणें गांवच्या तियात्रांनी नेसपाक सुरू केलें. इतलेंच न्हय, पॅट्रिसियो पेरेरा दे चिंचिणी हाणें ताका प्रोफेशनल तियात्रांनी इंट्रोड्यूस केलो. त्या उपरांत जॉन गोम्स, कोकोय, रॉकी डायस तशेंच जो मॅनी, जॉन क्लारो सारके आनी हेर साबार तियात्रिस्तान तो नासलो. फांके येवन कांतोरिस्तांच्या सांगातार ताणी कांतारा म्हणून जायते म्युझिकल शो गाजयले. आल्लेम फेस्टिवलाक वर्साचे वर्सा तो हाजीर जातालो आनी तो थंयसर गीतां गायतालो. 10 वेर 2020 वर्सा तो हे संवसाराक खोंतल्लो. फुडले सुवातेर आसा एक कोळेगा तियात्रीस जो गोंयांत तशेंच गाल्फांत भरपूर पोरसोडलेलो आसा. कायतानो साल्वादोर पेरेरा जाका तियात्र माचेर कॅजिटन दे सावंडे म्हणून पाचारतात. येस करेक्ट. तो जल्मलो एप्रिलाचे 5 वेर 1953 ह्या वर्सा सावंडे ह्या गांवांत. 8 वर्सांचे पिरायेर गायडन एंजल स्कूल तशेंच गांवच्या तियात्रांनी तो माचेर दिसती पडूंक लागलो. ते उपरांत ताचोच
गांव भाव सुर्गेस्त रेमी कुलासो आनी ताका आपल्या भावपणाचो कायदो ह्या तियात्रान कमर्शियल तियात्रान ताका चान्स दिलो. आनी त्या तियात्रान ताणें बरें एक्टिंग करून उपरांत तो साबार तियात्रांनी नेसलो. त्या उपरांत तो कुवेट वचून मिनिस्ट्री ऑफ सिवील इन्फॉर्मेशन ह्या खात्यान नोकरी करूंक लागलो. आनी उपरांत कुवेट ताणें पी जुझे दे कोलवा हाच्या तियात्रान भाग घेतलो. बरी भुमिका बरी कांतारां म्हणून ताणें थंयसर नांव जोडलें. आनी त्या उपरांत साबार कुवेटच्या शारांत तियात्रांनी तो नेसलो. कुवेट आसतना ताणें मार्कुस वास आनी झेवियर गोम्स हाच्या संगाता घेवन एक त्रियो घडलो आनी जाका ताणें नांव दिलें कॅजिटन मार्कुस झेवियर, रायट? येस. हय. आनी हो त्रियो भरपूर गाजलोलो, जावं जातून जायती कॉमेडी जावं डिसन कांतारा म्हणून जायत्या लोकांची जकारजा म्हणून ताणें जिखून घेतली. उपरांत जेन्ना झेवियर गोम्स गोंया आयलो तेन्ना मारियो ते माजोड्डा ताच्या त्रियोन जॉयन जालो. आनी मार्कुस वास गोंया आयलो तेन्ना मायकल डिसिल्वा तांच्या तियात्र तांच्या त्रियोक जॉयन जालो. आनी तो त्रियो ताणें चालूच दवरलो. त्या उपरांत तो गोंया आयलो. गोंया येवन ताणें साबार मारियानो फेर्नांदीस तशेंच रोस्फन्स आनी नांवस्तीक तियात्र डायरेक्टरांक ताणें वावर केलो, नेसलो. ताचो उगडासा उरपी भुमिका जावन आसा झे रोडाच्या तियात्रांत देवान दिलें देवचरान. सोशल मिडियाचेर तो एक्टीव आसलेल्यान दोर सुमाना फेसबुकाचेर स्मायल इट्स विकेंड ह्या माताळ्यार तो दोर सुमनाक एक पोस्ट घालतालोच. आपूण हांसतलो आनी दुसऱ्याकूय पोट भोर हांसयतालो. आपल्या जावयाच्या म्हणजे शाहू आल्मेदा होय हाच्या म्युझिकल शोनी ताणी जायती कांतारां म्हटल्या एका उपयोगा फाटल्यान तो खूप दुयेंत पडलो आनी 17 नोव्हेंबराचे 2020 ह्या वर्सा ताणें आपलो निमाणो सुवास सोडलो. म्हजो इश्ट दुबाय शारांत आसलोलो, कंपनीन पार्टनर तो जायते जोडटालो. आपले एकलेच भयणीच्या फुडाराचे सदां चिंतालो. ताची मांय पायला नुस आसतना सोंपलोलो, तो आपले भयणीक कितेंच उणें करिनासलो. भयणीक बऱ्या घराब्यांत काजार करून तो आवडेतालो. आपले भयणीची सोयरीक जाली म्हूण सांगोक ताणें कुईट म्हाका फोन केलो. काजाराची सावत करून गोंया येवंक जाय इश्टागोतीचो निरोप दिलो. नोरो अमेरिकन बोटीचेर तार बोटी हांव ताच्या काजाराक हाजीर जालो. काजाराची सावत करून अक्कल नवऱ्याक बरो फुडार आवडेलो. कार्यावळींत फुडले सुवातेर आसा तियात्र माचेवेली एक फामाद ओस्तोरी जाणें साबार तरेचो रोल साबार तरेचे भुमिका केल्यात आनी लोकांची काळजां जिखल्यात. लिडविंडा अनास्तासिया क्लारा क्रोया जाका तियात्र माचेर आमी बाय क्लारा डायस म्हणपाक चलता. येस. ते जल्मल्ले एब्रिलाचे 14 वेर 1946 वर्सा मुंबयच्या शहरांत. ताची फामील गोंया येतोच ताका संदी मेळली कुकू ह्या बँडान गावपाची. इंग्लीश आनी कांतारां करपाची कोंकणींत. 3 वर्सां पासून ताणें बँडाक क्रूनिंग केलें. उपरांत
1964 ह्या वर्सा डॉमिनीक वाज हाणें ताका सुक्ती केन्ना हो आपल्या तियात्रांत ताका घेतले आनी उपरांत ताणें साक्रामेंत हो सोलो आपले क्रोनिंग स्टायलींतल्यान ताणें म्हटलो त्या तियात्रांत हांणी लोकांनी ताका भोवच वाखाणले. ओके ते तेंपार चडशे अस्तुऱ्यो तियात्र पालकार दिसनासल्यो सारके आनी कोणूय प्रोफेशनल आर्टिस्ट जेन्ना पालकार येता तेन्ना ताका जमनी वेल्या खेळाचे तरी एक्सपिरियन्स घेवन पालकार येवचे पडटाले. पूण क्लारा बाय आपले क्रूनिंग एक्सपिरियन्स घेवन पालकार प्रोफेशनल पालकार दिसले. ओके क्रूनिंग स्टायलींतल्यान ते हिंगा पावले. त्या उपरांत जॉन क्लारो हाच्या गुपीत कारण ह्या तियात्रांत ते नेसले जंय ताणें जफिनाच्या सांगाताक रोल केलो. ते उपरांत वितोरिनो पेरेरा हाच्या उपकारी तियात्रांत ताणें एक्टिंग केलें आनी ताचे फाटाफाट रोसफन्स आनी तापोट तियात्रांत ताका घेतलें आनी त्या उपरांत 22 वर्सां पासून रोसफन्स ड्रामेटीक ट्रुपांत ते नेसले. ताणें तियात्रांत सगळे तरेच्यो भुमिका केल्या जावं पॉझिटिव्ह रोल नेगेटिव्ह रोल कसलो कॅरेक्टर तूं ताका दी ते तातूंत फिट. कॉमेडी रोल पासून एकदम बरे. येस हाचे भायर वेगवेगळ्या तरेची कातारां जावं कॉमेडी डिसंट ताणें म्हणून लोकांची काळजां जिखून घेतलेली आसा आनी ह्या ताच्या वावराक ताका गोवा स्टेट कल्चरल अवॉर्ड हो फावो जाल्लो आसा. क्लाराबाई 70 आनी 4 वर्सांचे पिरायेर फेब्रुवारीचे 18 2021 वर्सा सोंपले. फुडले सुवातेर बोडोक करून घेवया आसेल्म गोम्स ह्या तियात्रिस्ताची जो जल्मलो 21 एप्रिलाचे 1933 ह्या वर्सा पांजोरकोण कुंकोडी ह्या गांवांत. आपलें ग्रॅज्युएशन सोंपयल्या उपरांत मुंबय वचून ताणें जर्नलिजमांत डिप्लोमा केली. आपलो इश्ट सिरियाको डायस हाचे स्फुर्ती घेवन ताणें आपलो पयलोच तियात्र बरयलो कास्तांचो धुंवर. ते उपरांत ताणें गोरिबांक फोंट मारची न्हय कोरी तो बोगीत गापकी बापूय तुकास लागून बावाट लोकांक फुटयतात हे तियात्र बरयले आनी दिग्दर्शीत केले आनी तातूंत ताणें एक्टिंगूय केली. आपले तियात्र डायरेक्ट करून ताणें जायत्या तियात्रिस्तांचे तियात्र डायरेक्ट केले जायत्या तियात्रिस्तांच्या तियात्रांनी तो नेसलो आनी खूब पोरजोडलो. तियात्र माचे वेले हे ताच्या वावराक लागून ताका कला गौरव पुरस्कार तशेंच कला अकादमीन ताका हेर साबार पुरस्कार फावो केले. उतुंबराचे सातवीर 2022 वर्सा तो हे संसाराक वतल्लो. निमाणे सुवातेर आमी वळख करून घेवया सोर्गेस्त जुआव मानियल मार्सेलिनो फेर्नांडीस जाका तियात्र माचेर यंग मार्सेलिनो म्हूण वळखतात. यंग मार्सेलिनो होय जो जल्मलो 6 एप्रिलाचे 1943 वर्सा मुंबयच्या शारांत. पयलेच फावट कार्मीचे बेतीन ह्या दिनीस सिक्वेरा हाच्या तियात्रांत 1957 वर्सा ताणें एक्टिंग केलें. ते उपरांत ताचेच दोगूय म्हजे पूत माय पुताचे काजार जालास पाहिजे ह्या तियात्रांनी तो नेसलो. तशेंच हेर फाकिवंत डायरेक्टरांक जशे बरी आयरेस्तेदीस नेल्सन आफोन्सो डॉट डेवेन्ना जे पी सोजालीन सियाल वारीस एम बोयार स्टार ऑफ कुर्तोरी असल्या डायरेक्टरांक नेसोन ताणें एक्टिंग आपले लोकांक दाखयली. ताणें केल्ल्या पासून ताच्या वावरा खातीर ताका डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर हांणी ताच्या बऱ्या वावराक कला गौरव पुरस्कार भेटयला. हालींच 21 एप्रिलाचे 2023 ह्या वर्सा कारोना आल्दोना गांवांत आपल्या घरांत सोंपलो. तर हे आसले आमचे मालगोडे तियात्रिस्त जे एप्रिलाच्या म्हयन्यांत जल्मल्ले. ताणें पालकार आपलो मोलादीक वावर केलो आनी सर शेवटी देवादीन जावं ह्या संवसाराक खोलतल्ले. तांकां सगळ्यांक आमी आमच्या काळजांतान दिनवासतां कित्याक तांणी आपल्या वावरा वरवीं आमकां तशेंच आमचे फुडले पिळगेक वो पालक आजुनूय सांबाळून दवरला. तांकां दिनवासतना आमी मागता आयज आमी उगडास केला तितलेय
मालगोड्या तियात्रिस्तान तशेंच जे कोण अब्रिलाच्या म्हयन्यान जल्मल्ले आसात ते आनिकूय तियात्रिस्तान जांची आमी ओळख करूंक ना आसतली तांकां स्वर्गीचे सुख फावो आनीक हांव विली सिल्वेरा ही कार्यावळ याद संपलेल्या तियात्रिस्तांची पडेनारांक आनी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांकां काळजांतान दिनवासतां आनी देव बरें करूं म्हणटा.